वास्को पुलीस स्टेशना मुखार आहा. कित्याक लागून? एक व्हिडिओ तुमचो कालचो इव्हेंटाचो, ओके, ऑफ लॉर्ड परशुरामाचो एक सेलिब्रेशन जालेलें आमचे वास्को सिटीन तिलक मैदान ग्रावंडाचेर. आनी ड्युरींग the celebration तेंगे तेंगे जे सेरेमनी आहा तेन्ना एकलो speaker by the name of Gautam Khatar, okay, हो खतरनाक मनीस दिसता म्हाका तो. पूण तूं खतरनाक मनीस, तुगे आतां खतरनाक दीस तुगे लागीं पावलाय सद्या, because तुवें जे कालचे जे फंक्शनाचेर, तुगे फंक्शनाचेर कांय प्रॉब्लम आमकां, we have nothing against your function. तूं कितले कराय, आख्खे गोंयांत कराय फंक्शन, आमकां प्रॉब्लम ना, okay, but why are you attacking the Christian community? Why do you have to say something? कित्याक म्हणपाक जाय तुका दुसरी कम्युनिटी बद्दल? तूं उलयता प्रमाणे तूं तुगे कम्युनिटी, तुगे प्रोग्रामाचेर उलय. Why you targeting some other community? आतां तेणें कितें उलयला तो व्हिडिओ व्हायरल जातकूच म्हाका तुजें मातशें सांजचें, आयज सांजचें म्हाका चोयलो व्हिडिओ. हांवें हांवें ताबडतोब रावना, सद्याक हांव एकलो येयलो आहा, कित्याक म्हाका दूख लागली आनी I didn't want law and order situation. If I want, I can create. आमकां जाय जाल्यार आतां फोन करून जायते हजारांनी लाखांनी क्रिस्तांव भाव भयण येता म्हजे बरोबर हिंगा वास्को पुलीस स्टेशनाक. पूण हांवें नाका म्हणलें. हांवें म्हणलें, ओन एक कंप्लेन बरयला. कित्याक लागून बरयला? तो आमचे सेंट फ्रांसीस झेवियर, आमचो सांत, गोंयचो साहेब पुतून हो एक मनीस गौतम खट्टर म्हणून तेणें एक डेरोगेटरी वर्ड्स यूज केले. तेणें म्हणल्यार कितें म्हणलां, आमचे सेंटाचे बॉडी जी कूड जी आहा ती हिंगा ओल्ड गोवा ते वर्म्सान हायल्यान काबार केला म्हणपाक लागलो. अरे, ह्या मनशाक हो उंचो उंचो मनीस म्हण खबर ना म्हाका. इंडियन सिटीजन पसून म्हणपाक लॉज दिसता म्हाका ताका आतां, because he is attacking a peaceful, a very loving community. आमी क्रिस्तांव सगळे आमगे धर्म आमी शिकयता टू बी पिसफूल. हो येता तुगे अजेंडा घेवन आमचे क्रिस्तांवाचे एटॅक करपाक, कितें बुडोवपाक, आमचे क्रिस्तांव, आमचो सेंट फ्रांसीस एटॅक करपाक. तुमकां आमचो धर्म मेळटा एटॅक करपाकू? If आमी कितें म्हणलें जाल्यार तुमचे तूं रोखडे उबे जाताय. पूण हांव हें कंडेम करपाक लागून हांव आयज हिंगा येयलो आहा. आनी एक गोश्ट सांगपाक सोदता, म्हणल्यार कितें, आतां हो जो इव्हेंट जाला, हो जाला एक तिलक मैदान ग्रावंडार, फुटबॉल ग्रावंड तो आमचो. आमच्या युथाक खेळपाक जाय जाल्यार त्या ग्रावंडाचेर टायम मेळना, चान्स मेळना. ओनली स्पेशल परमिशन घेवन तुमकां चान्स मेळटा. पूण हे जे नाका जाल्ले धर्म तुमी जे बरयताय, करताय तुमी, तूं प्रोजेक्ट करताय वो सेलिब्रेशन करताय, तांकां तूं परमिशन दिताय. असले भायले मनशां आपयताय हिंगा, जे ते कांय खबर बसून ना आनी तेंगे एशें करून प्रॉब्लम करता आमकां, spoiling the disharmony of Catholic community. This is very uncondemnable, intolerable. This is act of terrorism by this people person. तो आमकां सांगता आमगे धर्म टेररिजम करता म्हणून. This is act of terrorism, because म्हाका दिसता हे मनशाक खबर ना, ओके, आमची गोंयची कितें आहा तें, आमचो गोंयचो हार्मनी कितें आहा तें खबर ना दिसता म्हाका. तो येयला बेश्टो आनी उलोवपाक लायला, तें कांयच खबर ना. तें खबर ना म्हणून हांव ताका सांगता, पुतून गोवा यो यो. हांव मागता पुलीस स्टेशना कडेन, पी I मुगे ऑलरेडी कंप्लेन रजिस्टर घेयला. हांव मागता गव्हर्मेंटाक, असले मनशाक हाडपा पुतून गोवा, दाखोय ताका आमचे धर्म कितें तें, आमी केसो कितें करता ते, आमगेले केशे peace loving people we are. बेश्टे कितें उलोवन कांय फायदो जायना. आनी यो गोवा, ओल्ड गोवा चोय. आमचो गोंयचो साहेब केसो आहा तो, अजून तेसो आहा तो. जसो मेळो तेन्ना अजून तेसोच आहा तो. आनी आमी थर्ड डिसेंबराचेर तेगेले फेस्त बांदताय, नुस्तो प्रोग्राम करनाय. It's a fest, it's a biggest feast of Goa. गोंयच्या साहेबाचो व्हडलो फेस्त. एक दूख जाली जी खबर खबर म्हणल्यार कितें, आतां त्या प्रोग्रामाचेर, त्या व्हिडियोचेर तो मनीस उलयता आनी तेज्या फाटल्यान, सारकें तेज्या फाटल्यान, त्या मनशा फाटल्यान, गौतमाचे फाटल्यानूच कोण बसलो आहा? आमचो मिनिस्टर ऑफ पंचायत आ मवीन गुडिनो, नांव क्रिस्तांवाचें. तो फाटल्यान बसतो आनी ते आयकता. He should have step down from the stage. जेन्ना तेणें अशें म्हणलें, तो थंय बसोनू आहा अजुनूय. अरे, तूं क्रिस्तांव आहा जाल्यार तुगे काडटा कितें, पूण देवासपण आहा जाल्यार मरे, you should have got up, condemn this act there and there. मवीन गुडिनो, तूं क्रिस्तांव मरे, तूं आमचो क्रिस्तांव एमएलए आसोन, मिनिस्टर आसोन तूं हें कंडेम करना, अजून उगी आहा. You should have done something about it. So this is very unacceptable from the certain minister, Mister Mauvin Godinho. तेजे बारबोर आनी दोग जाण आमचे मुरगुमा तालुकाचे एमएलए पसून हालोले. नांव घेत तेंगेलें, mister Daji Salkar, MLA of Vasco constituency, आनी संकल्प आमोणकर, मुरमुगांवचो. आतां ह्या दोगांय एमएलए आमचे गोंयकार. तांकां ते ल्हान परस ते हिंगा गोंयांत जालो आहाय. म्हाका कळोन येयना, हे सेटअप केला की तुमी. हे जे आतां तुमी प्रोग्राम केला, हे मनशां हाडला उलोवपाकू, तुमी ते सेटअप केला कित्याक? आतां कावन्सील इलेक्शन येवपा आहाय. आं, तुगे प्लॅनिंग आहा डिस्ट्रक्शन करपाकू, डायवर्जन करपाक कितें केस आहा तुमगेली? You all should also have taken, you are equally responsible. तिनूय MLA are equally responsible for this Golmaal, okay? Secondly, very important point, हे तुमी बीजेपी ऑर्गनायज केला वो कोणें ऑर्गनायज केला, ते इव्हेंट कॉर्डिनेटर जो आहा, तो आख्खे कोण ऑर्गनायज केला, the event management has to be hold responsible for this act. Everybody should be responsible act. I demand, and we all demand, I all, me along with our Catholic community demand that the police should take action against this particular organizer जो हे प्रोग्राम ऑर्गनायज केला, हे सेलिब्रेशन ऑर्गनायज केला. सो हांव कंडेम करता आनी हांव मागता, I am giving 24 hours. जाय जाल्यार थोड्या फोन कॉलान, थोड्या वॉट्सॅपाचेर हांव हजारांनी लाखांनी क्रिस्तांव येवपाक शकता. आमगेले आख्खे गोंयचे लोक उठवले. सो हे उठचे पयलें, before the law and order disruption जावपाक नाका, हांव मागता पुलिसाक ताबडतोब एक्शन घेवपाचें. हे मनशाक, गौतम खट्टर, तो जालो खट्टर, ताका सांगता हांव, पुतून गोवा हाड and he has to take responsibility of what action, what words he spoken.